तिसऱ्या जिल्ह्याचे हेडक्वार्टर्स सरकार ठरयतले सगळ्यात एकंदर आमी तांकां तिसरो जिल्लो फॉर्म करता आसतना काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा ह्या चारूय तालुक्यांक भितर घातल्या आनी ऑलमोस्ट हांव रुरल ताका नांव कितें दिवपाचें ताचो हेडक्वार्टर्स खंय ठरवपाचो सगळी एकंदर जिल्ल्याचो विचार करून सगळ्या जाणांक कनेक्टिविटीच्या दृश्टीन कशें बरें पडटलें, रोड कनेक्टिविटी कशी आसा आनी सगळ्या लोकांक सुटेबल जावपाक हाचो सगळो विचार करतले नाव आनी हेडक्वार्टर्स हे दोनूय रोखडेच ठरले। हांव सांग्यावेलो म्हाका खबर आसा की मुख्यालय तिसरो जिल्लो जालो पयली सुवातेर हांव सरकाराचें आनीक विशेष करून मुख्यमंत्र्याचें खूब खूब अभिनंदन करता, कारण तिसऱ्या जिल्ल्याची संकल्पना बरी आशिल्ली आनी तिसरो जिल्लो आयज जाला तातूंत भितर आमचे धारबांदोडा, सांगें, केपें आनीक काणकोण आसा। हे चारय काणकोण एक वेस्टर्न घाटांतलो एक समावेश आशिल्लो तालुका आनीक प्रिडॉमिनंटली डॉमिनेटेड बाय ट्रायबल्स। म्हणजे आमकां ह्या जिल्लो जाले नंतर म्हाका दिसता की आमचो खूब डेव्हलपमेंट फास्ट जातलो ह्या चारय तालुक्यांचो, कारण एक स्पेशल फंड्स अलॉटमेंट जावपाक शकता की वेस्टर्न घाट म्हणून, आनी दुसरें म्हणजे अनयुटिलायज फंड्स ट्रायबल डिपार्टमेंट युनियन ट्रायबल डिपार्टमेंटान आसतात ते फंड्स जर हांगा ट्रायबला खातीर आयले जर जाय जाल्यार खूब बऱ्या प्रमाणान जातले। आतां ताजे हेडक्वार्टर्स खंय जावप हें सरकार पळयतलें, लोकां कडेन पळयतलें। म्हाका दिसता की केपें जर पळयलो जर जाय जाल्यार सगळे वटच्यान मिडल सेंट्रली लोकेटेड आनी केप्यां भितर पयलीं सावन जो आमचो डिस्ट्रिक्ट सब डिस्ट्रिक्ट पुर्तुगीज तेंपार पसून केप्यां काम्र आशिल्ले तेन्ना एक थोडीशी काम्र म्हणजे म्युनिसिपालिटी ह्यो पयलीं नाशिल्ल्यो, पुर्तुगीज तेंपार पसून केपें आशिल्ले। सो सांग्या वेल्यान इक्वी डिस्टन्स, धारबांदोडा वेल्यान इक्वी डिस्टन्स आनी काणकोणच्यान इक्वी डिस्टन्स मध्यवर्ती। आतां तो केपें जालो कितें, तिलामोळ जालो कितें आनी हांगा हे सगळे एक लागीं धरून पळयलें जर जाय जाल्यार एक तिलामोळा सारको एक जागो आसा पळय न्ही, जाचे सरकारा कडेन जागा आसा ती सादारण 5-6 एकर तरी जागो आयज सरकारा कडेन पोझेशनान भितर आसा आनी त्या भागान भितर पयलीं सावन म्हणजे कोर्ट आसा जावं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा किंवा बाकीचे आमचे इरिगेशन डिपार्टमेंट आसा आनीक ही सगळी डिपार्टमेंटां संलग्न जी आसात ती आसात। मागीर केप्यान भितर पयलीं एक कादय म्हणून आसताली ज्या वेळाचेर काणकोण नासताले, धारबांदोडा नासताले, सांग्यार नासताले। मागीर केपें हो पयलीं सावन आयडेंटिफाय जाल्लो तालुको आसा ज्या जाग्याचेर आमचो हें जातालें। हांव जरी सांग्याचो आमदार आसलो जाल्यार म्हाका एक 15-20 किलोमिटरांचेर केपें मेळटा, काणकोणच्यान सादारण 30 किलोमिटर 25-30 किलोमिटरांचेर काणकोण आसा आनी धारबांदोडा तितकेच डिस्टन्साचेर आसा। सो मोस्ट स्ट्रॅटेजीक प्लेस किंवा मोस्ट लॉजिस्टीक प्लेस, सेंटर प्लेस आनीक पयलीं सावन आयडेंटिफाय जाल्लो सब डिस्ट्रिक्ट ज्या जाग्याचेर पयलींसून आमची लँड सर्वे डिपार्टमेंट किंवा पोलीस स्टेशन किंवा उपजिल्ला कार्यालय किंवा आमचे बाकीचे सगळे सब रजिस्ट्रार ही सगळी डिपार्टमेंटां केपें आशिल्लीं ज्या जाग्याचेर नवे सब डिस्ट्रिक्ट जाले नाशिल्ले जावं ते काणकोण किंवा धारबांदोडा। सो म्हाका दिसता की आयडियल प्लेस इज केपें। तिळामळार सारकें म्हणटा तिळामळ जाले जर जाय जाल्यार इट इज अ पार्ट ऑफ कुडचरें मतदारसंघ म्हणून पळयता जर जाय जाल्यार कुडचरें, तिळामळ जाले जर जाय जाल्यार सांग्याचेरय लागीं आनीक धारबांदोडाक मातशें लागीं पडटा किंवा काणकोण लागीं पडटा। इट्स अ मोस्ट सेंट्रल प्लेस इज विदीन केपें तालुका आनी केपें इटसेल्फ इज आयडेंटिफाय सब डिस्ट्रिक्ट। सो पयलींसून खुबशी जागा आसा तेणी एडवांटेजीस म्हळ्यार सरकारा कडेन खुबशी जागा थंय केप्यान भितर आसा ज्या जाग्यार की गव्हर्मेंट कॉलेज आसा, कळ्ळें न्ही, कोर्ट आसा, फॉरेस्ट ऑफिसीस आसा, आमचे इरिगेशनाची जमीन आसा आनी इरिगेशनाची ऑफिसां आसात, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा। सो म्हाका दिसता की दीस इज द मोस्ट आयडियल प्लेस। तिसरो डिस्ट्रिक्ट आसा तो ह्या संदर्भात म्हाकाय दिसतालें पयलीं तो डिस्ट्रिक्ट सगळ्यांचो काणकोण, केपें, सावर्डे तो ट्रायबल बेल्ट आसा म्हणजे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत की सेंट्रल शेअर आनी गोवा गोंयचें स्पेसिफीक जे आसा आनी ट्रायबल लोकांक डेव्हलपमेंट करपाक हे सोंपें जातलें आनी हो प्रस्ताव बऱ्या तरेचो पळय आशिल्लो तो प्रस्ताव मानून घेतलो आनी त्यामुळे सरकाराच्या हांव अभिनंदन करता खऱ्या अर्थान डेव्हलप करपाक त्यामुळे बरोच खूब आसा। ताजें मुख्यालय जें आसा न्ही तें खरेंचें पयले ताजेर चर्चा जाल्ली केपें आनी सावर्डे ह्या आमचे लँड अवेलेबल कितलें आसा म्हणजे स्ट्रक्चर आनी बाकी सगळें तेंय पळयतलें
बेठेच आम्ही आवाज केला म्हणून समजा हेडक्वॉर्टर जर बांदता जायचं जाल्यार खंय सावड्डे लँड आसा काय केपें म्हणजे म्हाका सादारण जर तो स्ट्रेच असो जाल्यार 5-6 किलोमिटर भितर आसा. कितले पर्यंत केन्ना पर्यंत अनाउन्स करतले अशें जातले ते केन्ना पर्यंत असो टायमींग कितलो आसतो ते दिसा म्हाका खबर ना तो कॅबिनेट कमिटीच्यान सरकार सर केपेकारांची मागणी आसा की केप्यान जावचो म्हणून बेठेच मागणी केली म्हणजे केपें सावर्डे ते केपें तो म्हणजे केपेंचो सेंट्रल प्लेस तो सांग्या सावर्डे आनी काणकोण बेठेच हांवें काणकोण व्हरया म्हणून ते काणकोण जावपाक आनी काणकोण म्हणजे सावर्डे आनी केपें एक कुडचडे आनी केपें हे हो केप्याचोच भाग आसा त्यामुळे ताची जमीन बाकी सगळी आसा न्ही ते हेडक्वॉर्टर्स बांदता जाय जागो जाय चडशे केप्याचें नांव येता कित्याक ते सगळें सोयीस्कर पडटा. केपेंचें नांव येता हांव म्हणटा केपें आनी कुडचडे हो पार्ट आसा आनी केपेंचोच पार्ट आसा आनी केपें आनी कुडचडे आसा. काणकोणा रवींद्र भवन ते कितें बांद त्यापासून जे आसा न्ही शेवटपर्यंत आसा पाठोवपाक हांव एक दिसाकून मनीस येवन जे आसा एक वर्सान आमी हांव आनी आमी तो कंडक्ट आमी सिरियस एक दिसा वतल्यान ते अशें पयशे आसा हांव तरी म्हणटा ते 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 स्ट्रक्चर इतलें स्ट्रॉंग आसा स्ट्रक्चर फाल्यां मुकुंदरा सुद्दां जो आसा तो ते स्ट्रॉंग आसा आणि जे खातीर लक्ष दिना त्या पद्दतीन ते त्यामुळे ते तुंबले आणि ते तुंबून त्या गटरांतल्यान ते ओरफो पण आज इतले दीस सुद्दां म्हणजे पावस आयलो तुमी केन्ना केन्ना आयकना त्या दिसा पेक्षा आनी चड पावस केन्नाच आणि ताजी पयलीं इतली वर्सां स्ट्रक्चर चालू आशिल्लें केन्नाय केन्ना त्या लिकेज जाल्यार केन्नाय ज्यो केन्ना कोणाचे निगेटिव्ह समज जाल्यार ती तेन्ना रेक्टिफाय त्यामुळे कोणेच बदल स्ट्रॉंग स्ट्रक्चर आनी टेक्निकल गजाली त्या संदर्भात बारीक एवढे आसूं शकता कारण जशें ओवर अ पिरियड आमी ते चलयतले तेन्ना त्यो टेक्निकल गजाली लक्षांत येता तातूंतल्यान ते करेक्ट करी वची त्यामुळे तातूंतल्यान कोणेच भेटत ते जमीन वरांक आनी बाकी सगळ्या गजाली सांगतो कला खातीर बदनाव ते सगळे गजाली सद्या म्हाका दिसता कॅबिनेटानूच डिसिजन जाला ते बाकीच्या कोणाक खबर ना सो जेन्ना कळटलें कितें केपेकारांची सर मागणी आसा की थंय जावचें म्हणून हय ताजेर म्हाका काय अजून तशें सविस्तर ऑफिशियली आमकां कांय हें सांगूं ना सो ताजेर कितें कमेंट करप म्हाका योग्य दिसता. गुड दॅट 3rd जिल्ला इज एक्झिस्टेड तो जावपाक जाय आनी कॅबिनेट डिसिजन आमचें जालां त्या खातीर ताजेर आनी कांय उलोवंक शकना. कॅबिनेटा हांव आशिल्लो सो तुमचो प्रश्नच पयलीं कित्याक कितें आसा कॅबिनेटा आमी आसून एप्रूव केला ताजेर हांव कांय उलोवंक